हाय देव बरं दिसतं सगळ्यांक. देवान तुमचेर, तुमच्या घरदाराचेर, तुमच्या फॅमिलीचेर, तुमच्या वावरा धंद्याचेर साबार बेसांव घालूंक मागता. ॲक्च्युली कुशालकायेन हो व्हिडिओ हांवें सकाळी फुडें करूंक जाय आसलो, पूण राती 3 शो आसलेल्या कारणान उठोंक मातसो वेळ जालो. पूण हो व्हिडिओ करूंक हांव कुशालकाय भोगता, कारण राती कॉमेडियन आंबे हाचो तियात्र वाट विसरलो, रिलीज जालो आनी खरेंच एक बरो तियात्र म्हणून सगळ्यांनी वाखाणलो. ही कुशालकायेची खबर आमकां सगळ्यांक अभिमान भोगता, गर्व भोगता, कारण खरेंच एक बरो तियात्र आनी हातून बरे बरे कलाकार आसात, बरे पार्टीस, बरे कातुरीस, बरे कॉमेडियन आसात, बरे संगीतकार आसात. हातून आंबे सांगात आसा तांचे पोरी मास्टर कॅरेक्टर कॉमेडियन बॅन एवांजेलिस्ट बरी कॉमेडी करता. त्या भायर आमचो मोयजेस तेतिवार बरी भुमिका करता ह्या तियात्रान. अशे सगळे कलाकार हांवें हो व्हिडिओ करताना कोणाचीच नांवां घेवपाचें प्लॅन करूंक ना, उगडास आयला तांची नांवां सांगल्यात. अशे बरे बरे कलाकार, बरी कॉमेडी, बरी कांतारां, बरी पाठ तुमकां पळोवंक मेळटा. त्या भायर मार्कुस वा झेवियर गोम्स, जुजे मास्कारेन्हेस, हांव अशे जायते कलाकार ह्या तियात्रान भाग घेतात. आनीक खरेंच बरें दिसलें, कित्याक तियात्राचो आवाज बरो मेळ्ळो आनी सगळ्यांनी हो तियात्र बरो म्हणून पाचारलो. हांव मागतलो आसलो तुमी सगळ्यांनी हो तियात्र पळोवचो. कॉमेडियन आंबे हाचो नवो तियात्र वाट विसरलो. सगळ्याक हो तियात्र तुमकां पळोवंक मेळतलो. सगळ्यांनी आपली फॅमिली सांगाताक पळोवचो, कारण एक बरो फॅमिली ड्रामा, बरी कॉमेडी, बरी कांतारां, बरी पाठ आनी बरें संगीत ह्या तियात्रान तुमकां पळोवंक आयकूंक मेळटा. हांव लॉरी ट्रवासो, कॉमेडियन आंबे हाच्या नांवान सगळ्यांक काळजंतान देव बरें करूं म्हणटा.